बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या मोगाचे जेजू, हो शुभ वेळ सारूंक आमी एकठवल्या. ह्या पवित्र आल्तारा मुखार पवित्र वेदीचेर साक्रामेंतांत उंड्याचें रूप घेवन तूं हाजीर आसाय म्हूण सोत मानता. ताची भेट मोगान घेवंक आनी आमचीं काळजां मनां तयार आनी जागृत दवरुया. सोगलीं सांगातान गायन करुया. क्रिस्ताच्या आत्म्याक D25. Cristocia otmium macapovicum Christa cicuri mocitarunku Christa caroton Makadarusku Nanoi makabud kan konvaracam Uit kostano Makagud kura Jesu citan makan tu cagayani tu makalipoi vegno ausurung Kodis Deonaka Vaidus Manatlo Tumakawatay Mona Chavera Tumakapoy Tuci surasiyong Tumakapormay Bogata sangati Tukawakancha सोगलीं आमी ल्हानविकायेन मान बागोवन पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. सोगलीं बसूया.
सोगलो बरो वावर बापासून येता. तोच आमच्या वावराचो ओरूम आनी शेवट. ताकाच मोहिमा स्तुती आनी वाखाणी फावो. बागयून पावलून एफेसकारांत बरयल्ले चिटीन 5वे आवेसोरांत 20 वळींत मेळटा. आमचे सुमे जेजू क्रिस्ता नांवान देवाक आमच्या बापाक सदांच आनी सगळी सुवातेर दिनवाशीत रावात. सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग सासनाक तोगता. पिणकेचे पिणकेत तो सदांच विस्वाशी. ताका वाखाणुया दिनवासीच्या उल्हासांनी किर्ती गाजोवया. सगळीं गितां गावन आमी गायनांतल्यान देवाक वाखाणुया. गायोन नाचून उडून गितां गावन. नाचून उडून गितां गावून जेजूक वाखाणुया. ताळयो मारून उडयो मारून जेजूक वाखाणुया. नाचून उडून गितां गावून जेजूक वाखाणुया. ताळयो मारून उडयो मारून जेजूक वाखाणुया. जेजूचो मोग, जेजूचो मोग, जेजूचो मोग एकामेकाक दिवया. जेजूचो मोग, जेजूचो मोग, जेजूचो मोग एकामेकाक दिवया. काळजांत आमच्या आसूंक जाय उतर जेजूचे. कानार आमच्या पडूंक जाय उतर जेजूचे. काळजांत आमच्या आसूंक जाय उतर जेजूचे. कानार आमच्या पडूंक जाय उतर जेजूचे. जेजूचो मोग, जेजूचो मोग, जेजूचो मोग एकामेकाक दिवया. जेजूचो मोग, जेजूचो मोग, जेजूचो मोग एकामेकाक दिवया. ताळणेंत आमच्या आयकूंक जाय उतर जेजूचे. तेन्नाच आमकां मेळटलें जिवीत सासणाचें. ताळणेंत आमच्या आयकूंक जाय उतर जेजूचे. तेन्ना आमकां मेळटलें जिवीत सासणाचें. जेजूचो मोग, जेजूचो मोग, जेजूचो मोग एकामेकाक दिवया. जेजूचो मोग, जेजूचो मोग,
जेजूचो मोग एकामेकाक दिवया. देवाचें उतर एक जिवें उतर. ताचे उतराक पदवी आसा. आख्खी सृश्टी देवान एकाच उतरान रचून हाडल्या. तो लुकाचे शुभ वर्तमानांत 8 वळी 1 ते 9 आमी आयकुया. जेजू ब्यास्तर जाणांक धाडटा. हाचे उपरांत सोमियान आनी ब्यास्तर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या त्या नोगरान आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक कोरेंच खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणेक मोळणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लाणग्या मोदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटां म्हूण चोत्राय दुरात. बोक्षे वो बुती वो वाणू व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच हुडकी नाकात. खंयच्या घरान भितर सोदशात जाल्यार ह्या घराक शांती अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलोलीं मनशां थंय आसतीत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली ना तर ती तुमचे तांय परत येतली. एकाच घरान रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियात. तर वावराड्यांक आपलो मुसारो फावो. घोराघोरी भोंवूं नाकात आनी खंयचेय नोगरान भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें जेयात. थंय आसतीत त्या वायटकारांक बोरीं करात आनी देवाचें राज तुमचे तांय येवचें जालें अशें सांगात. देवाचें उतर हें. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराचेर थोडो वेळ नियाळ करुया. देवाच्या मोळ्यांत जेजून न्हूच 12 शिसांक विचून काडले, पूण आपलो पाटलाव करूंक सोदतल्या जेजून ब्यास्तर जाणांक पाठयता. तेच पोरी आमचो गांवचो भाव आस्कारी सांत जुजेबाज देवाच्या मोळ्यांत वावर करूंक
सोगोट ते वावुरले. आतां आमी देवाचें उतर वाचलां तातूंत लुकाचे शिव वर्तमानांत आमकां मेळटा. जेजू वेचो आसलो त्या नोंगरान वो सुवातेर दोगांक धाडटा आनी वेताना बोक्षे वो बुती वो वाणो व्हरूं नाकात अशें जेजू सांगता. तेच भाशेन सांज वाजान देवाच्या मोळ्यांत वावर करूंक तो आपल्या बाच्याक सांगाता. ते दोगांय श्रीलंका वचून कातोल बावाट पुरगूट करूंक तरेकवार बेस घेवन जशें नुस्तेकार, पोदेर, कांकोणकार आदी ते सोगोट खूब वावुरले. दर एक क्रिस्तांव जेजूचो संदेशकार. आयज जेजूचो वावर आमचो वावर. आमी चिंताव की देवाच्या मोळ्यांत वावर करप फकत जी मनशां बरीं हांसते रुपाचीं, तांणी संवसारांत जियेतना कसलेंच वायट करूंक ना म्हूण वायट चिंतूंक ना. त्या घरांतलीं मनशां सदांच दिसपट्टीं मिसाक वेता, सदांच तीर्स वागणें चुकयना, देव भोगती तीं अशें म्हणटा. आमकां कित्याक पडलां आयताराचें मीस आयकल्यार पुरो अशें थोड्या मनशाची गोत आसता. आयच्या काळार देवाच्या मोळ्यांत वावर करूंक जायतीं फाटीं सोदतात. तरणाटीं तशीं वाडलोलीं. देवाचो वावर फुडें व्हरूंक आमच्या कुटुंबांनी देव आपोवणें उत्पन्न जावंक गरज. देव आपोवणें उत्पन्न करूंक जेजूची ओळख चड म्हत्वाची न्हय आपलें व्हडपण. लुकाचे शिव वर्तमानांत 8वे आवेसुरांत वोळ 15 आमकां मेळटा. बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून तें सांबाळटा आनी आपले तिरायेक लागून पीक दितात तीं सुभागी. थोडो वेळ आमी आमचें मन शांत करुया. ओगेपणान मनांतूच आमी जेजू लागीं उलोवया की खरेंच आमी देवाक पयलो वयलो जागो दिता काय. खरेंच आमी आमच्या जिवितांत देवाचें उतर पुरगूट करूंक फुडें सोदता काय. आनी आमच्या मनांत जाय तें जेजूक सांगपाचें आसा. मनांतूच
देवा लागीं ओगेपणान उलोवया. जेजू आमकां अशें सांगता, प्रार्थना करतना बावाटान तुमी मागशात तितलें तुमी घेतल्यात. अशें मनान दवरून आमची थोडी मागणी देवाक उबारुया. मागणेचो जबाब. बापा, तुजी बरी खबर सगल्यांक परगट करूंक आमकां तुजो आदार दी. सगलीं म्हणुया. बापा, तुजी बरी खबर सगल्यांक परगट करूंक आमकां तुजो आदार दी. सगल्या क्रिस्ती कुटुंबांनी आनी समुदायांनी देवाचे उतराक पयलो जागो दिवंक आनी देवाचे उतराचेर आदारून आपलें जिवीत नवसरूंक आनी सुदारूंक देवाचे मोगाचें राज तांच्या कुटुंबांनी दिसून येवंक देवा लागीं मागुया. जबाब. बापा, तुजी बरी खबर सगल्यांक परगट करूंक बापा तुजो आदार दी. जेजू बऱ्या गोवल्या मोगाचो उलो आयकून जायतीं तरणाटीं जेजूच्या मोळ्यांत पाद्री माद्री कशीं हुरबेन वावर करूंक फुडें सरूंक देवा लागीं मागुया. जबाब. बापा, तुजी बरी खबर सगल्यांक परगट करूंक आमकां तुजो आदार दी. दूख पिडा कोस सोंसतल्यांनी थोडीं भावां भयणां जिवितांत निराशेपण जागो दिना जावंक सोंसणीकायेन आनी बोरवोश्यान तीर गोट रावंक देवाचो आदार तांकां मागुया. जबाब. बापा, तुजी बरी खबर सगल्यांक परगट करूंक आमकां तुजो आदार दी. आमच्या सोमेस्तांनी दुसरें सोवें हुस्को दवरून गुरजेक सांपडलोल्यांक आदार पावोवंक आमचीं काळजां मोना लांब रोवन
आनी आमचे हात पांय सोदूळ कोर म्हूण आमी देवा लागीं मागुया. जबाब. बापा, तुजी बरी खबर सगळ्यांक परगट करूंक आमकां तुजो आदार दी. देवाच्या मोळ्यांत वावर फुडें व्हरूंक आमचे कुटुंबांनी देव आपुणें उत्पन्न जावंक गरज. जबाब. बापा, तुजी बरी खबर सगळ्यांक परगट करूंक आमकां तुजो आदार दी. मोगाला जेजू, तुजे बरोबर मागण्यांत वेळ सारलो. आमचे सोमेस्तांचेर दोयाळ दीस घाल. उदीक करून आमच्या जिवितान देवाची कुशीक पयलो वयलो जागो दिवंक तुजे कृपेचो आदार आमकां फावो कर. आमेन. सगळीं दिमी घालुया. सगळीं आमचे बापा म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आमकां दी, आनी आमची चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. आमेन.